आज आम्ही कोरगांव हांगर पणजेच्या घरा कडेन येयल्ले आसा आनी मांद्रे यूथ काँग्रेस कमिटीच्या वतीन हो आयचो हो सत्कार सोहळो करपा खातीर हे कार्यक्रमाचें आयोजन केलां आनी आयचो हो जो कार्यक्रमाचे संयोजक आसात ते बाब आमचे मित्र प्रमेश मयेकर यांच्या फुडारा सकयल हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडला आनी मांद्रे युथाचे ह्या बॅनरा सकयल हो कार्यक्रम करपाचो आमी थारायला. आजच्या ह्या कार्यक्रमाक गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे जनरल सेक्रेटरी आदरणीय श्री विजय विखे सर हांगर आमच्या मध्ये उपस्थित आसात. त्याच प्रमाणे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रिनाल्डो हे सुद्धा खास करून ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले आणि मांद्रे यूथ काँग्रेसचे अध्यक्ष श्री अक्षय नाईक हो सुद्धा आयज हांगर येवन ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित राहिल्या. हो कार्यक्रम आमी खास करून कित्याक सिलेक्ट केलो तर एक अपंग असलेलो भुरगो जाका प्रत्येक गोष्टीचो आधार घेवन फुडें सरचें पडटा. पेन बरयता जाल्यार पेन ताका हातीन दिवचें पडटा, पुस्तक दिवचें जाल्यार वाचतले जाल्यार ताका पुस्तक हातीन दिवचें पडटा. इवन तेचे आत्तां तेच्या आईन सांगला प्रमाणे संडसाक सुद्धा ताका जाग्या वरसून व्हरोन वॉशरुमान व्हरचो पडटा अशी जी परिस्थिती. तरी आसून सुद्धा तेणे ह्या अपंगत्वाचेर मात करून आयज हो भुरगो SSC 85% गुण घेवन तेणे आपलो कर्तृत्व दाखयले ह्या शैक्षणिक वर्षात. खूप खूप अभिनंदन. आणि म्हणूनच आमकां दिसलें प्रमेश मयेकरा सारको एक गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो एक्स सेक्रेटरी फुडें सरलो आणि हो कार्यक्रम घडोवन हाडया म्हणून सांगले आणि यूथ काँग्रेस मांद्रे यांच्या बॅनरा सकयल हो कार्यक्रमाचे आयज आमी आयोजन केलां. हांव पुन्हा एकदा ह्या कार्यक्रमा खातीर उपस्थित असलेले सगळे काँग्रेसचे पदाधिकारी यांचे अभिनंदन करता आणि खास करून आमकां हांगर जो दक्ष पोळजी हो भुरगो आयज आमी पळयल्या उपरांत आमकां खूब हळहळ व्यक्त जाता की अशा भुरग्याक देवान निर्मिती करून तेचो असो स्ट्रक्चर करून दवरलो. खरोखरच खूप वायट दिसता. नक्कीच आमचे आशीर्वाद त्याच्या फाटल्यान आसतले. एक वेळ दैविक चमत्कारय जावंक शकता की तो उठावन उबो रावतलो म्हणून. हांव मागतां आजच्या कार्यक्रमा खातीर खास करून नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टचे प्रेसिडेंट श्री रिनाल्डो हांकां विनंती करता की त्याने तेचे मोमेंटो दिवन पुष्पगुच्छ दिवन तेचे स्वागत करचें. Felicitated by Goa Pradesh Congress. I am thankful of Goa Pradesh Congress. I am thankful of Goa Pradesh Congress General Secretary Vijay Vikhe sir and North Goa District Youth President Rinaldo sir. I am thankful of their each and every. शाळेन व्हरपाक कशें कितें कसो कितें वयता तूं शाळेन? शाळेन म्हाका म्हाजो काका उखलून व्हरता. शाळेन म्हाका गाडी हाडटात. ओके. म्हणजे तूं बाकीचे तुका बीन शाळेन सुद्दां समजा पेन दिवप किंवा तुका बुक्स दिवप म्हाका काका हेल्प म्हाका करता. सगळे म्हाका हात उखलपाचे पांय बी हे करपाचे काका म्हाजे हेल्प करता. काका थंयच रावता तुज्या वांगडा? तुज्या वांगडाच रावता काका शाळेन? ओके. म्हाका सांग तुमकां आतां मेरेन कोण पॉलिटिकल लिडर म्हणजे जे सत्तेन जे आसात BJPचे किंवा आतांचे जे सत्तेन आसात ते येवन गेल्या तुजे कडेन मेळान बीन गेल्या? कोण येयल्ले? प्रवीण हल्लेकरान म्हाका 10th विजत दिल्ली एक. तेच्या उपरांत ते आनी कांय ना. ओके. तुजी कितें मागणी आसा, डिमांड आसा? म्हाजी एकच मागणी आहा की आमकां मातसो वायफाय मेळपाचो कित्याक नेटवर्का खातीर खूब प्रॉब्लेम जाता. ओके. म्हणजे नेटवर्क अजिबात ना तर? नेटवर्क आनी ना नेटवर्क कांयच ना आनी मातशी स्कुलाक वयपाक व्हेकल जाय इतकीच. ओके. म्हणजे सध्या तुमकां आतां हांगा रेंज अजिबात ना. स्टडी कसो करता तुझा? स्टडी मातसो हॉटस्पॉट घेवन मातशें करता मागीर रेंज मागीर तितून मागयता कितें जाय जाल्यार. ओके. पापा कितें करता तुजे? पापा काय ना पापा रिटायर्ड आनी तिचो मातसो पांय कट केला. ओके. आनी मम्मा? मम्मा हाऊस वायफ. ओके. आनी कोण तुमच्या घरान अशें काम करपी बी? भयण आहा ती
एप्रेंटिसशिपा ती आतां दोन म्हयने सोंपतले मागीर ती मागीर येता. ह्या भुरग्यांक जें केलां तें म्हाका दिसता आमी जे पळयतात की खुबशे जेंकां सगळे देवान दिल्ले आसता, फायनान्शियल एसिस्टन्स दिल्ले आसता आनी बाकीचे आर्थीक मदतूय दिल्ली आसता, तरी आसतना ते एक्सेल जायनात. आयज एज्युकेशनाक पेरंट म्हणटा ते आपलो सगळो हें घालता. पण एक उदाहरण ते देवान म्हाका दिसता अशें हें दिलां, हे चायल्ड आमच्या देवा पासूनच दिलां, कारण एक ते उदाहरण दुसऱ्यांक दितात, तेंची इन्स्पिरेशन घेवन लोकांनी फुडें वयतात. म्हणून आमच्या हेणी म्हटलें की देवान काय करूंक ना, देवान ताका दिलां तें सगळें दिलां, की देवान ताका एक एग्जाम्पल सेट करून दिलां की बाबा अशें सगळें कितें जालें तरी आपूण हेतून एक्सेल जावंक शकता. पयल्या सुवातेर तेंचो काका, तेंची आवय, तेंचे पेरंट्स आनी बाकीचे तेंचे सगळे जे परिवार आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. की आयज आमी बिहार आनी बाकीच्या हितून खुबशे पळयतात की भुरग्यांक खंयसरूय हें करतात, नाका जाल्लो वेव्हार दितात, पण आयज तेंच्यांनी तें चिंतूंक ना. आपलो भुरगो ताका एक इन्स्पिरेशन दिलें आनी मेन म्हणजे तेजी कॉंग्रेच्युलेशन इतलें करप की आतां आवयन सांगलां की ताका सगळें करचें पडटा, पण मानसीक जें आसा पळय तेणी इतलें घट धरून ते 85% घेतल्या. आयज आमी व्हडले व्हडले उलयतात आमच्या पॉलिटिक्सान आनी उलयतात आमकां मातशें हांगा थंय कितें जालें बाबा टिकेट मेळोंक ना, कोणाचें आनी कितें जालें जाल्यार जावं आनी कसले बिजनसान कोणाक लुकसाण जालें, कोणाक मार्क कमी पडले, डिप्रेशनान वयतात कोण, आनी खंय खंय वयतात, नाका जाले हितून वयतात. पण त्या भुरग्यान आयज त्या डिप्रेशनाचेर मात केल्या आनी तितूनसून तो एक्सेल जालो. दॅट इज इम्पॉर्टंट. आयज द बेस्टेच तो हें करून एक्सेल जालें. हे आमी हेच्या कडल्यान शिकून घेवंक जाय. अशे खुबशे गजाली आहा जे देवान तांकां पावर दिला, हे दुसऱ्यां खातीर तेंच्यांनी जशें आमी म्हणटा साधू बिदू आसतात तेंच्यांनी आमकां उपदेश दिता, आमकां एग्जाम्पल दिता आनी तेतूनसून आमी चलोन वयर वयतात. सो तेच्या प्रमाणे देवान ताका एक पावर दिला की तेच्या कडल्यान खुबशे आमकां शिकोंक मेळटा. आयज आमचे भुरगे आसा ते शिकतात, पण आमी कितले फाटी तेच्या फाटल्यान लागता, एग्जाम कर रे, हें कर रे, तें कर रे, ट्युशन दितात आनी कितें करतात, तुका कितें जाय तें गेमात शीक अशें म्हणटात. पण हो भुरगो इतलो हें की तेणी हें केलां. सो खरेंच तेचे उपकारी आहा. आनी अशे जे भुरगे आसात जे टॅलंटेड आहा, की देवान तांकां खंय तरी एक पावर दिल्लो आसता, तो आमी फक्त ताका साथ दिवपाक जाय. आनी प्रत्येकान चिंतूंक जाय की अशें जेन्ना आमी खूब जाणांक मदत करतात, पण अशा लोकांक जे मदत करतात ताका देव सतत पावता आनी तितून एक खंय तरी आपल्याक सूख मेळटा. बाकीचे हितून राजकारण हें तें सेपरेट दवरया. हितून आमी एज्युकेशन मिनिस्टर आनी कोण फाल्यां येतले तेजें इम्पॉर्टंट न्हू, पण आयज सगळ्यांनी मेळून हे एग्जाम्पल आमी सेट करपाक जाय की अशे जे लोक आसा, आमी खूब जाणांक बऱ्या लोकांक जेंचे कडेन आसा आनी तांकां आनी दिले तेतून कांय फरक पडना. पण अशा 2-3 लोकांक जर अशे 2-3 भुरगे आसात जे खरे निडी आसात, तांकां जर आमी फॅसिलिटी दिली, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज नेट ना म्हणटा, एक अजाप दिसता की आयज मांद्रे असले संघान हितून की आमचे कितले मुख्यमंत्री जाले, मंत्री जाले, सेंट्रल मिनिस्टर जाले, पण हे असल्यांका कडेन पावंक ना, कमी पडटा. पण हांवें आतां प्रमेशा कडेन उलयलां, कित्याक प्रमेश हांगा लोकल जाता. ना जाल्यार समज ह्या 8 दिसां भितून तुमी जर हांगा कनेक्शन येता, त्या 8 दिसां भितून तुमचें कनेक्शन पावतलें जर हांगा लायन येता आनी नेटाची ताका वेवस्था जातली 101%. कळ्ळें? तुमच्या हांगा लोकलान करूंक ना जाल्यार हांव तरी येवन हांगा करूं शकता आनी प्रोवायड करूं शकता. कळ्ळें तुमकां? सो दॅट इज म्हणजे आयज आमी मोबायल आसा, आमी उलयतात, नेट उलयतात, आमी गव्हर्नन्स उलयतात आनी खुबशे उलयतात गजाली. पण जर अशा भुरग्याक जर आमी नेट एक कनेक्शन दिवंक शकना जाल्यार बाकीचे आमकां कनेक्शनाची कितें फायदो? कळ्ळें? ताचो कितें फायदो आमकां? कांय ना. ज्या भुरग्याक जाय की आयज आपूण पळोवन हांगा बसून आपूण कितें शिकतलो म्हणून, फाल्यां सांगूंक शकना हो सायंटिस्ट जातलो, फाल्यां आनी खंय तरी स्पेसांच्या पद्दतीन तेच्या देवान तकली दिल्यार तो आमच्या परस, आमच्या भुरग्यांच्या परस तो एक्सेल हितून जावं शकता. अशें ताका देवान एक तरी अशें दिलें आसतलें कितें तरी. कळ्ळें? पण आमी ताका जर तेन्ना तो वयतलोच, पण मदत करो ना करो देव ताका करतलोच. पण आमी जर हितूनसून हातभार लायलो तेच्या सक्सेसान आनी आमी देवाच्या हितून आमकां ब्लेसिंग मेळटली, हें लोकांनी समजूंक जाय. आनी आवयच्यान तेजें हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण अशे खुबशे पेरंट, कमी पेरंट मेळटात जे खरेंच अशी सेवा करतात.
कळ्ळें तांकां एक पुण्य हे आयज नाजाल्यार फाल्यां मेळटलें कळ्ळें. सो हांव मागतां सरकारा कडेन की तुमी खुबशे स्किमी काडटात पण अशा तांकां स्किमी काडा जे थोडे 0.5% नाजाल्यार कितें तरी पॉयंट म्हणजे 10-20 लोक अशे आसतले तांकां तुमी एक खंय तरी तांकां फूल फॅसिलिटी दिवपाक जाय. जाल्यार आमचें एज्युकेशन फुडें सरतलें, जाल्यार आमची फूल टॅक्नोलॉजी फुडें सरतली, जाल्यार आमी कोणाक तरी सांगूं शकतले की आमी खरेंच कितें केलें. सगळ्यां कडेन आसा तेंच्या कडेन सगळें दिवन कांय फायदो ना. ज्याच्या कडेन कांयच ना जो खरें कितें करपाक सोदता तेज्या कडेन आमची फॅसिलिटी पावपाक जाय आनी ते आमी त्या खातीर आमी आतां म्हाका हे एग्जाम्पल घेवन म्हाका दिसता आमी कितें तरी करपाक जाय. सरकार करतलो हितून ना कळ्ळें. ओपोजिशनानूय करपाक जाय आनी जे सरकारना हे जे सोशल वर्कर्स आसा तेंच्यांनी अशे गजाली हे काडूंक जाय. आयज 85% मेळ्ळे म्हणून आयज आमी बरे तेजे सत्कार करपाक गेले, तेच्या पयलीं आमी पावोकूच ना. दॅट इज ऑल्सो रॉंग न्हू कळ्ळें. तितूनय आमची चूक आसा भितून. I could see the utmost happiness on this child's face. He has scored a mere 85% in his academics with only support of his parents. आज जेन्ना मी तांच्या आवय बापायशी उलयताले, it was so disheartening to hear from their end to say that there is no assistance given to this child when it comes to the education. आमचो CM बोबो मारता की Goa gives the best education, we are for the youth, there is no unemployment. This is the sad reality. The reality is in front of you that not only the youth but even the children, especially able children, today are neglected in this governance. Now, the mother of this child was telling us that there is no proper internet connection in this particular area. ह्या एरियान ना म्हूण तुका नेटवर्क मेळटा, ना म्हूण तुका इंटरनेट कनेक्शन मेळटा, ताका पुस्तकां लेगीत कोण सपोर्ट दिवपाक कोण सपोर्ट करिना. बट हे सगळे हार्डशिप्स धरून this child today has excelled. I am requesting the Chief Minister, Shri Pramod Sawant, education तुमच्या हातीन आसा. एड्युकेशनाचो बॅनर तुमच्या हातीन आसा. पळया, look at the children, look at the youth, they want to come ahead, but they do not have the facility to go ahead. It is a kind request, it is a kind movement that आमचे जे मांद्रेचे कमिटी आसा तांणी घेतल्या. हाका आयज सत्कार दिवपाक तो तुमी करपाक जाय आशिल्लो, तुमी पावना म्हूण आमी पावले आज. आनी तुमच्या लागीं मागता की पळया की हे टॅलंट जे आसा पळय ह्या टॅलंटाक फुडें काडा म्हणून. आयज हांव पयलीं आभार मानता आमचे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, मागीर आमचे जनरल सेक्रेटरी विजय भिके आनी आमचे एक यूथ प्रेसिडेंट. आयज म्हाका इतकें सांगूनशें दिसता की आज यश 85% डिस्ट्रिक्ट 85%आन येयला. पूण आमचो जो CM आहा प्रमोद सावंत, खरें म्हणशीत जाल्यार तेणी येवन हिंगासर ताका वीश करूंक जाय आसलें आनी जे तांकां कितें ह्या डिफिकल्टी आहा ते डिफिकल्टी दिवंक जाय आसलें. आयज तेच्या आईन जी डिफिकल्टी सांगल्या ती डिफिकल्टी जी इंटरनेट जावं आनी कसलें जावं ते सॉल्व करपाची आमी प्रयत्न करतले. आनी स्पेशल चायल्ड जशें आत्मा इश्कॉलान हेजे चायल्ड म्हाका दिसता CMान येदे व्हडले सगळे इंस्टिट्यूशन आहा, येदे व्हडली इस्कॉलां आहात. पूण हांव ते फाटीं त्या इस्कॉलान बर्थडे म्हाजो सेलिब्रेट केलो. ते इस्कॉलाची इमारत अशी आहा की ती इमारतीक इतके होल पडलेले आहा. म्हाका ह्या माध्यमांसून आनी मिडियाच्या माध्यमांसून चीफ मिनिस्टराक सांगपाचें आहा की तेचेर मातसो येवन लक्ष दी. आनी आमचो आमदार बाब जी दारोलकार दोगांयकूय सांगता ते इस्कॉलान येवन लक्ष दिया. आनी जशें एक स्पेशल चायल्ड हांकां तेंच्या आवय बापायक इतको त्रास जाता हितून इस्कॉलान हाडप व्हरप सगळें करप, तेचेर मातसो प्रमोद सावंतान आनी आमदारान लक्ष दिवपाची गरज आहा. तेच्या आईन आमकां इतलें भरपूर सांगलेलें आसा. आतां इतकें दुख्ख दिसता की ह्यो गव्हर्मेंट व्हडली उलंघनां करता. पूण असल्या जर स्पेशल चायल्डांक जर बरे फॅसिलिटी दीत जाल्यार ह्यो व्हडलो तांकां आशिर्वाद आसतलो आनी तेंच्या आई वडिलांचो आशिर्वाद आसतलो. प्रॉब्लेम जाता तेका लागून तेका गाडी जाय अशा भुरग्याक कॉलेजीन व्हरपाक.
तर आमकां CM सरान हेल्प करपाचो गाडयेक अशी माझी मागणी आहे. आणि तेजो काका सगळे करता. काकाचे पळोवन कितें तरी आमकां हेल्प करूं जाय. मेन म्हणजे तिचे डॅडीक अचानक आतां तेजो पांय काडला, मातशें डायबिटी प्रॉब्लेम जालो. आतां आमचे कडेन कितेंच ना, इन्कम म्हणटा तो आमचे कडेन कितेंच ना. बरें म्हाजे चेडूं शिकलेलें आहा 15वी, ते आतां एप्रेंटिसाक वयता, ते 2च म्हयने वयतले. मागीर आमी आतां घरात न्हू, आमचें आतां कशें जातलें. अशें कितें तरी सरान चिंतून ते ह्या भुरग्यांक इस्कॉलान हेल्प करपाचो. टीचर म्हणटा कितें तुमी कितें दितात अशें तुमी चलात म्हणटा कोणा कडेन आनी ह्या भुरग्यांक गाडयेचो वेवस्था जावपाची म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आहा. आणि वायफाय कितें हा ते वायफायचे मेन म्हणजे हांगा रेंजीचो प्रॉब्लेम. तो हे घरा फॅमिलीतलो हेचो तेचो वायफाय घेवन तो बाबडो भुरगो शिकता, हेचे कडेन मागता तेचे कडेन मागता असो करून तो आयज 11वेन पावला. आनी ह्या भुरग्याक आख्खे फूल फॅमिलीचो सपोर्ट म्हणून हो भुरगो आयज 11वेन कॉलेजीक पावला. आनी तेजो काकाच तेचे सगळे करता. तेजे मेन म्हणजे टॉयलेट सुद्दां तेचो बेडार, तेका तो व्हिलचेरीत सुद्दां टॉयलेट जायना. सादी एक जळ सुद्दां चावलेलो तेका ते दुसऱ्यांनी तेका टच करता. 10 जाणां तेका हेल्पाक आसा असो करून हो भुरगो आयज 11वेन पावला. त्या भुरग्याक आदार करपाचो इतकीच म्हाजी रिक्वेस्ट आनी काय ना.